आज सत दाखोवप्या मुखार आमची वागणूक ह्या विचाराचेर आमी नियाळ करुया. जायते पावटी आमी पळयता की जेन्ना कोण आमकां कितें सुदारपा खातीर कितें सांगता तेन्ना आमकां वायट दिसता. तशेंच जांचे आयडियर या चिंतप आमचे भाशेन आसना आमी तांकां नाकारता आनी आमच्याच उतरांनी या कुरण्यांनी आमी तांचें नांव पिड्यार करता आनी एके वाटेन आमी तांचो जीव काडटा. तशेंच आमी पळयता आमच्या संवसारांत जायते हे सोशल एक्टिविस्ट आसा आनी हे सोशल एक्टिविस्ट कोणाक ताळो ना तांकां ते ताळो जाताच. पूण जे कोण गिरेस्त आनी पदवीदार लोक आसा ते मागीर तांकां ओगी करपाक जायते प्रयत्न करता. तशेंच आमी पळयता की देवान इज्रायल पोरजे लागीं एक करार केलोलो. आतां इज्रायलच्या लोकांक एकूच काम आसलें, देवान जें कितें तांकां सांगलां तें तांणी पाळचें आनी तशेंच ह्या कोराराचो तांणी विश्वासी रावपाचें आसलें. तशेंच जुदेवांच्या धर्मीक आनी राजकुर्णीक वडिलां लागीं ह्या करार सांबाळपाची जबाबदारी आसली. पूण आमी पळयता की हो करार एक फावटी दोन फावटी आनी जायते फावटी मोडलो. तशेंच मागीर देवान आपले प्रवादी धाडले आनी हे प्रवाद्यांनी जायते वावर केले पूण लोकांनी ते मानून घेवंक ना, तांचे तांणी आयकूंक ना आनी तांकांय मारून उडयले. मागीर आमी पळयता की देवान आपलो पूत धाडलो आनी ताचे वांगडा तशेंच जाले. आनी आयच्या शुभ वर्तमानान आमी पळयता तो भाटकार आसा ताणें आपल्या चाकरांक पयलीं धाडले पूण त्या कुळ्याड्यांनी ताका मारून उडयले. आनी मागीर ताणें म्हटलें घोडयेक हांवें म्हज्या पुताक धाडल्यार ते तांचेर थोडे मातशे भियोन ताका रिस्पेक्ट दिवन ते ताचे आयकतले. पूण आमी पळयता की तांणी कितें केलें, तांकां दिसलें हो दायजी, हाका मारून उडयल्यार सगळे ताचे आमचे जातले आनी अशें करून तांणी ताका जिवेशी मारलो. तशेंच आमी पळयता की जर एकटो आमी देवाच्या मोळ्यान काम करपाक देवान आमकां आपयला आनी जेन्ना देवान आमकां आपयला तेन्ना देव आमकां कितें ना कितें विचारता. आमी ते मोळ्यान काम करून ते फळ आसा ते आमी देवाक दिवपाक जाय. पूण आमच्या जिवितांत जायते फावटी आमी पळयता की आमी कित्या खातीर मागता आनी जेन्ना आमकां ते मेळटा तेन्ना आमकां दिसचें पडटा ना ते म्हाका मेळ्ळा हांवें काम केलां म्हणून आनी अशे तरेन आमी देवाक विचारतात. तशेंच आमी पळयता आयच्या पयल्या वाचपांत जुजेच्या भावांनी ताका थंय इकपाक गेले आनी तशेंच आयच्या शुभ वर्तमानांत आनी पयल्या वाचपांनी आमी पळयता की जेन्ना जायते फावटी आमी कोणाच्या बऱ्या खातीर सांगता तेन्ना आमकां मागीर वायट सोंसचें पडटा. तर तशेंच आयज आमी नियाळ करुया, आमच्या मुखार वायट दिसून येता तेन्ना आमी कशे तरेन वागता, आमी ते कुळेल्या भाशेन वागता ओ आमी बऱ्या मनशा भाशेन जेजून शिकवलेल्या भाशेन ते आमच्या जिवितांत बरे खातीर वापरूंक वापरता. तर आयज खेरीतपणी आमी मागुया की जेन्ना आमच्या मुखार सोत येता ते स्वताक वळखून घेवन आमचे जिवीत ह्या प्राचीत काळांत बदलून देवाची कृपा आमी मागुया.